श्री पुंडलीक दादा नायक हांच्या बद्दल हांवें कितें सांगपाचें. गोंयांतले नामणेचे जर कोंकणी साहित्यीक आमच्या सुत्रसंचालन करपी निवेदिकान जशें सांगलें, रविंद्र बाब केळेकरांच्या उपरांत जर नांव घेतलें वतलें आसत जाल्यार तें पुंडलीक दादा नायक हांचें, की विशेश करून कोंकणींतलें मोलाचें म्हणजे आतांच्या भुरग्यांक जर साहित्य क्षेत्राची आवड क्रिएट करप. हांव फक्त म्हणजे तांच्यांनी साहित्य क्षेत्रांत नाट्य क्षेत्रांत काम केलेंच केलें, बट नवीन तरणाट्यांक साहित्य आनी नाट्य क्षेत्राची ओड लावपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार तें पुंडलीक दादा नायक हांच्यांनी केलें. निश्चीतच गोंय एक जैत कथा हें नाटक कोणी पळोवंक ना तेंच्यांनी पळोवन घेवचें, कारण आयच्या तरणाट्याच्या समोर गोंयचो इतिहास, कारण आमी गोंयचें 60वें मुक्तीचें वर्स मनयता, त्या खातीर गोंयचो इतिहास इसवी सन पासून आतां पर्यंत हो खबर आसप गरजेचो आसा. कारण बऱ्याचशा नवीन पिढीतल्या लोकांक गोंयचो सुवर्ण काळ खंयचो म्हटलो काय सांगपाक कळचो ना. ते कदाचीत खंयच्या तरी सरकाराच्या एकट्याचें नांव घेतले, बट गोंयचो सुवर्ण काळ कदमकालीन आशिल्लो. म्हणजे गोंयची ती 4 शतकां म्हणजे इसवी सन 10 पासून इसवी सन 14 पर्यंत हो गोंयचो सुवर्ण काळ आशिल्लो हें कदाचीत कोणाकूय खबरूय आसचें ना. म्हणून तोच इतिहास नाटक हें तेंच्यांनी नाट्य निर्मितात, आनी ज्या पद्दतीत गोंयची जैत कथा गोवा 860 हाच्या अंतर्गत आमचें राजीव कला मंदीर फोंडा डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी हांच्या वतीन तांच्यांनी बरयल्लें नाटक बरोवंक ना, बरयलें, दिग्दर्शीत केलें, कलाकारांक स्टेजीर हाडलें. म्हणजे इतिहास आनी संस्कृती एकाच व्यासपीठाचेर एकाच वेळार कशा पद्दतीन जावपाक जाता हें पुंडलीक दादा नायक हांच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन दाखोवन दिलें. खूब खूब अभिनंदन तुमचें.